लुकाचे सुवार्तेंतल्या 10व्या अध्यायांतली ओपार बऱ्या समार्यागाराची ओपार म्हणून सर्वांकी परिचित. हे ओपारींत समार्यागार मात्र न्हय, हेर पात्रदारी आसात आनी हेर विशयी आसात. जेजूचे ओपारीचें अंत्य वा शेवट एकच म्हणचें वा एके ओपारींत एकच शेवट आसा म्हूण सांगचें चूक जायत, कित्याक जेजूची ओपार एक उक्तें अंत्य वा शेवट वा संदेश आटापता. बऱ्या समार्यागाराची ओपार कोट्या याजकाची वा कोट्या लेवीची ओपार म्हणयेत गी, ती चोरांच्या हातांत सांपडल्ल्याची ओपार म्हणयेत गी, ती पेल्या मोगाची ओपार मात्र गी वा देवा मोगाची. हिका सासनीक जिविताची ओपार, कोण पेलो म्हूण सांगची ओपार, तशेंच करूंक पयली ओपार अशें आपोवयेत गी. चोरांच्या हातान सांपडलो मनीस चोर, याजक, लेवीत, समार्यागार सक्कडी एकेच वाटेन म्हणजे जेरुजालेम जेरिको हे वाटेन चमकतात. देखून हिका वाटसुऱ्यांची ओपार म्हणयेत गी. जेजूचे ओपारीचो भर्म आनी परिणाम इतलो गी ती ओपार धर्म दवरूंक जायना, ती ओपार सर्व परिधी उतरता. सासनीक जिविताक पावच्याक जायती मोलादीक सुत्रां ही ओपार आटापता. समार्यागारान केल्ली करणी केवल एक सेवा म्हूण वोलावन सेवा करतलो पेलो म्हणून वगेर रावयेत गी. कांयच नेनासलेल्या एका परक्याचें गणणें कर्ण ताची जात कात मत धर्म वेळगडी लेखी नासता सर्वांनी सांडलेल्या ताका आपणाचोच म्हूण लेखून आपलें जाणवार आनी साहेत आनी बरेपण ताचे खातीर वापरन आपलो वेळ ताका दिवन ताची जतन घेवन फुडेंय ताचे विशीं बिरमोतीचो दोळो दवरून चिंतूंक सयत असाध्य जाल्लें केल्ल्याक आमी कितें म्हणू? देवा मोगाक घडना तशें पेल्या मोगाकी घडना म्हणू. सर्व रितीच्यो गडी आनी मेरो उतरतलो पेलो म्हणू. आमकां तशेंच करूंक प्रेरण मात्र मेळो.